Like, subscribe and get notified. A heated altercation erupted between councillors Meshu DeCosta and Queiroz Cruz, reportedly over increased house tax within the Sangam municipal jurisdiction during the ordinary meeting of the Sangam Municipal Council on Wednesday. Nearly 30 agenda points were taken up for discussion. आणि हिटेड आर्ग्युमेंट जावपाचें कारण ते हाऊस टॅक्साचो म्हजो इश्यू आयलो कारण जायते सांगेकारांक दिसता हाऊस टॅक्स वाडलेले आहा. दीस वॉज अ मेन इश्यू जो म्हाका सदांच म्हज्या काळजांतलो इश्यू. आयज सुद्दां आय एम वेरी मच फर्म ऑन दॅट इश्यू. सो आमी ते इश्यू टायमार म्हाका व्हडलोसो सपोर्ट रुलींग कावन्सिलाचो मेळ्ळो ना. त्या टायमार म्हाका रुमाल्ड फर्नांडीस, फौजिया शेख हांणी सपोर्ट केल्लो. हाज्या पयलीं संगम नायक BJPन वचचे पयलीं ताणें म्हाका हाऊस टॅक्साक सपोर्ट केल्लो. हांव केला ते केला म्हणपी ना ते ना म्हणपी. सो आतां तो BJPन केला. सो कावन्सील इतक्या फेवरान ना कळ्ळें न्ही. सो हाऊस टॅक्स हें भरपूर वाडलां. गेल्ल्या कावन्सिलान म्हणजे 2015 to 2021 जे कावन्सील आहलें त्या कावन्सिलान हें भरपूर वाडयलां हाऊस टॅक्स आनी लोकांचें तें भरपाक जायना. आमी आमच्या कावन्सिलान मेजॉरिटी ना, आमी ऑपोजिशनान आहा, सो आमी कांय करपाक शकना. सो तो एक इश्यू आशिल्लो. त्या इश्यू भितर म्हजे आनी क्वेरोज क्रुजा मदें आर्ग्युमेंट जालो. हांवें म्हटलें तूं आसलो चेअरपर्सन तेन्ना तें तुमी वाडयलां तेन्ना ताजेर म्हजें आर्ग्युमेंट जालें. ताणें म्हाका पयलीं बैल म्हणलो, त्या उपरांत हांवें ताका डॉंकी म्हणल्यार गाडूम आसता पळय गाडाव जे आमी डॉंकी म्हणटा तें म्हटलें. सो हिटेड आर्ग्युमेंट जालो कारण ताणें म्हाका बैल म्हणले नंतर सहज हांवूय कितें बैल म्हणटा तें उतर घेवचें ना. हांवें ताका म्हणलें तूं कावन्सिलान इतलीं वर्सां आहा, तुवें तें कित्याक वाडयलें, तुवें ऑब्जेक्ट करपाक जाय आशिल्लें, हें म्हजें उतर आशिल्लें. सो ताका लागून आर्ग्युमेंट जालो. सो इट वॉज फॉर अ डेव्हलपमेंट फॉर अ हाऊस टॅक्स इश्यू, नथींग पर्सनल. तुमची कावन्सिलान मिटींग जाली तर तुमचे कितें मुद्दे आसले? आमचे जो ऑर्डिनरी मिटींग जाल्ले अशे खुबशे मुद्दे आशिल्ले. ताजेर आमी रेजोल्युशनां बी घेतलेलीं आसा. थोड्यांचे आमी जे कितें रेजोल्युशनां घेतलेलीं आहा ती सांगेकारांच्या बऱ्या खातीरच घेतलेलीं आसा. थोड्यांचे मातशे इश्यूज बी जाला, थोड्या एकामेकाचे क्लॅश बी जाले बरे भशेन. कितले मुद्दे आशिल्ले तुमचे? एक 25 काय 26 कितें पॉयंट आशिल्ले. एक चड करून आमचो शिवाजीचो एक पॉयंट आशिल्लो. आमच्या हितून तो स्टॅच्यू आनी तो रिनोवेशनाक घालपाचो तो आमी सगळ्यांनी ठराव घेवन पास घेतलेलो आसा. ताजेर आमी खूब हॅपी आसा की एक सांगेकारांक कितें तरी एक बरें एक हें मेळटलें म्हणून. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.